मतलब we have paid the money. So again and again, for the same land, people have paid the money. That is the problem. It is a great pleasure that our honorable MLA, he has taken a beyond expectation initiative, and all the way he has solved all the problems through the channel, through the diplomacy. We are very happy with him because the way it is amicably, it has been sorted out. It is beyond our limit. All these Navy people, they used to come and just to harass us. So now, thanks God, it has been over. We are living here for almost 50 plus years worshipping Amar Akbar Anthony together with great harmony that has been disturbed by the naval authorities. But thanks God, it's a total credit goes to our Daji sir. Amicably, he has sorted out everything. Thank you all. Thank you very much. बच्चे नहीं रहे दाजी सर, आमकां एक सुटावो करतो आमचो हे प्रॉब्लेम खूब वर्साची प्रॉब्लेम आमकां चालू आहे राम मंदिरान, काली मंदिर आहा ह्या सायडी आनी ह्या सायडी चर्च आहा. सो वी आर हॅव्हिंग दीस प्रॉब्लेम फ्रॉम लॉंग टायम एंड एवरी टायम वी कम टू डू समथिंग नेवीवाले येता आनी प्रॉब्लेम क्रिएट करता आमकां. So I request Daji sir to come and solve this problem, and he is trying to solve this problem. I think so will get sorted out with immediate effect. Thank you. Celebrating Durga Puja in Vasco, this year is 68 years. So everybody equally same. Pipeline all the numbers and all we have identified. And there is vacant land is available for commercial land. So we are saying that we will inspect it. That can be done. Yeah, so we do one combined proposal. पयली हो एक्सरसाइज आमी 3 वर्सां फाटीं केल्लो. वास्को कशें आसा, वास्को एक 4 ते 5 किलोमिटरान सगळें वास्को हें जाला आनी तातूंत भितर आमचे कडेन लँड आनी ना, आमचे कडेन कितेंय करतलो जाल्यार लँड ना. तातूंत भितर आज गाडयो इतल्यो जाल्या की सगळ्यो गाडयो आतां रस्त्यार येवपाक लागल्या, हायवेचेर येवपाक लागल्यात, बाकीच्या बारीक बारीक गल्ल्यांनी येवपाक लागल्या. सो खंयच्याच सायडीन एक 2 गाडयो वचपाच्यो वाटो आमकां खंयच मेळना. तातूंत भितर हायवेचेर पार्किंग, सगळे कडेन पार्किंग, इतल्यो गाडयो जाल्ल्यो आसा की नॉर्मल मनशाक पार्किंग मेळप आनी वेवस्थीत व्हेहिक्युलर मुवमेंट जावप हो खूब आमकां त्रास जायत आसा. म्हणजे फुडलो एक 20 वर्सां 25 वर्सांचो विचार करून आमी लास्ट टायम तांकां एक प्रपोजल मूव केल्लो की थोडे जागे तुमी नेवी कडेन आसा ते तुमी आमकां दिवचे आनी आमी तो ताजो बरो यूज करतात म्हणून. सो तेन्ना ताणें एग्री जावनाशिल्लें. फाटीं जेन्ना ऑनरेबल आमचो डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंगजी हांगा गोवा शिपयार्डान आयिल्ले तेन्ना हांवें सीएमाक सांगून सीएमान तांचे कडेन अशें एक उतर घालें की ही जी सगळी लँड आसा तुमी सपोज आमकां दिली जाल्यार आमचे वास्कोकारांक ताचे खूब बेनिफीट जातले आनी त्या बदला सपोज खंय तुमकां आमी लँड कॉम्पेन्सेट करूंक शकता जाल्यार ते आमी दिवपाक रेडी आसा म्हूण. तेन्ना म्हाका दिसता राजनाथ सिंगजीन इमिजिएट इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ली की तुमी तो प्रपोजल मूव करचो म्हणून आनी त्या खातीरूच आमी ती सर्वे बी करून लँड खंय आसा कितें आसा सर्वे करून आज आमची कलेक्टर सावथ हांगा एकना क्लिटस ती हांगा आयिल्ली आनी तिणें सगळ्या जाग्यांच्यो इन्स्पेक्शन्स केल्ल्यो आसा आनी म्हाका खात्री आसा की हे जे बॉटलनेक्स आमचे आसा म्हणजे हांगा तुमी पळया राम मंदिर आसा, हांगा काली मंदिर आसा हांगा आनी हांगा कॅथलीक ऑर्थोडॉक्स सिरियन चर्च आसा. हांगा ते ब्लॉक करतात, ते भावीक जे येतात तांकां हें करतात, नेवी आपली एरिया म्हणटात. सो परत परत तांकां त्रास जाता. एक भावीक जेन्ना एक आपली देवळान नाल्यार खंयच्याय चर्चीन वता ताका आडावप नाल्यार हें करप खूब त्रास जाताले. मागीर शांतीनगर थंय तशे त्रास करताले. हांगा त्रिशूल एन्क्लेव आसा थंय ते तांकां त्रास करताले. हे सगळें आमी तांकां दाखोवन दिलां. वास्कोचो एक मेजर बॉटलनेक आशिल्लो म्हणटा तो अंबाबाई देवळा कडेन. अंबाबाई देवळा कडेन जो कॉर्नर आसा थंय सदांच झगडी मारामारी आनी कितलीं वर्सां थंय तो स्ट्रेच आसा तो काय आमी करूंक शकनाशिल्ले टर्नार. सो आज आमी तोय दाखयला आनी तोय अरावंड 500 मिटर आमकां आमी तांचे कडेन मागला आनी तो 500 मिटर ताणें दिले जाल्यार म्हाका दिसता 2 गाडयो इजिली तांच्यान सुटाव्यो जातल्यो. सो रस्ते रुंदीकरण करप, व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक वेवस्थीत वचप, बॉटलनेक्स आसा त्यो वास्कोंतल्यान काडप
हो आमचो मेन प्रपोजल आसा आणि ताज्या अंतर्गत म्हणजे तुम्ही पहिले की बुटेपासून आम्ही 3 बॉटलनेक्स काढूंक शकले म्हणजे आमट्टीक हॉटेला कडेन एक बॉटलनेक जातालो तो काढलो मागीर बेलाबाय एक जातालो तो काढलो मागीर खापरेश्वर टेम्पल बेलाबाय थंय जातालो तोय आमी क्लियर करपाक स्टार्ट केलें सो हे सगळे बॉटलनेक्स काडप खूब गरजेचें आशिल्लें जेणे करून व्हेहिक्युलर मुवमेंट सुरळीत जातलो झगड्यो जावपाना एक्सिडेंट जावपाना आनी त्या खातीर आज हे इन्स्पेक्शन आशिल्लें म्हाका पुराय खात्री आसा आमचो डबल इंजिनचो सरकार आसा लोकांचो सरकार आसा लोकांचो विचार करणारो सरकार आसा आनी हे चारूय प्रपोजल्स जे आमी घाल्या ते पॉझिटिव्हली एक्सेप्ट जातले आनी नेवीन तशें आमकां ते सगळे व्यवस्थीत जायत जाल्यार म्हाका दिसता हांगा भावीक येवपी आनी ही तिनूय देवळां सुशेगाद आपले रिलिजियस एक्टिविटीज करूंक शकतली चर्च आपल्यो रिलिजियस एक्टिविटी सुरळीत करपाक शकतलो तांकां व्यवस्थीत पार्किंग हांगा मेळटलें आनी हांगा त्रास जावपाना ते बॉटलनेक काडत जाल्यार ते थंय येतले आनी शांतीनगरचे जे लँड आसा म्हणजे तांचे कंपाउंडार ते दिले जाल्यार म्हाका वास्कोचे जे रस्त्यार गाडयो आसता हायवेच्या स्ट्रेचार नाल्यार मांगरान नाल्यार सगळ्यो थंय आमी पार्किंग बेन आमी घालूंक शकतले हो इश्यू हांवें एसेंब्लीनूय रेज केल्लो की असो जागो आसा तो आमकां दिवचो म्हणून ऑनरेबल सीएमान तेय बी मनार घेवन म्हणजे काय दिसता राजनाथ सिंगजी कडेन जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना सगळ्या कडेन पॉझिटीव वातावरण आशिल्लें आनी म्हाका पुराय खात्री आसा डबल इंजिनचे सरकार जशें आमकां ब्रीज दिले आनी बाकीच्यो गोश्टी दिल्या हेंय आमकां दितलो आनी आमकां एक मेजर प्रश्न वास्कोचे सुटावे करतलो